नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. सभापती पदाचेर आसूनय विधानसभेची स्ट्रॅटर्जी आखपी भाजपाच्या प्लॅनात सामील जालो. विजय सरदेसायान केल्लो आरोप. सभापतीची क्लीन इमेज धागळपाचो हो यत्न. भाजपा फुडाऱ्यांनी केलो निषेध. नव्या कायद्याच्या आदारान कुमदिदाद जमनीतली बांदकामां सरकार करतले नियमीत. सरकाराचे हे कृतीक दितले आव्हान. कुमदिदादच्या प्रतिनिधीची गोंय सरकाराक शिटकावणी. रोरो फेरयेचे वाडीव दर सरकारान आदींच सांगले, पूण आदल्या निळ्या फेरीबोटींतल्या प्रवाशांच्या बोल्साकूय पडटलो तितलोच खार. हे कित्याक दवरलें धापून? फुडाऱ्यांनी लोकांक आदीं कित्याक सांगलें ना? लोक मागतात सरकाराकडे जाप. आता खबरो विस्तारान. सभापती पदाचेर आसूनय भाजपाच्या वा विधानसभेची स्ट्रॅटर्जी आखपी प्लॅनात सामील जालो असो विजय सरदेसायान केल्लो आरोप. सभापतीची क्लीन इमेज दागळपाचो यत्न अशें म्हणत विजय सरदेसायाचो भाजपा फुडाऱ्यांनी निशेध केला. खास करून पपेट बावले ही उतरां आयकात भाजपाच्या मंत्री आमदाराक. तुम्ही सांगितले स्पीकर कामां घेऊन गेले, पण तो भायर दिताना त्याने सांगितले की आपण लेट पावलो मिटिंगेक. लेट पावलो मिटिंगेक म्हणले ना ताणें. म्हाका दिसता की ताच्या म्हणपाचो अर्थ तसो. मिटिंगेक तो लेट कसो पावतलो? मिटिंगेक ताची अपेक्षाच नाशिल्ली. केरळाचो गव्हर्नर केरळाचो एक आमचे विधानसभेच्यो स्ट्रॅटेजी करपा खातीर एक मिटींग आशिल्ली. दुसरे आमच्या कामाची मिटींग आशिल्ली. 2 सेशन आशिल्ली आमची. काल जे वक्तव्य विजय सरदेसाय हांणी सभापतीचेर केल्ले आसा ताचेर आमी निशेध करता आसतना, ताचेर आक्षेप घेता आसतना सभापतीचे जे पद आसा ताका एक लोकशायेंत एक गरिमा आसा, ताका ह्या कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टाक एक वेगळें म्हत्व आसा. आनी असेंब्लीच्या 4 दीस आसतना ताजी अशी इमेज जी क्लीन इमेज म्हणून आमी सगळेच गोंयभर पळयतात ती टार्निश करपाचें काम आज विजय सरदेसाय हांणी केल्ले आसा. ताचो आमी निशेध करतात. आणि कालचे त्यांचे वक्तव्य एक अपुऱ्या माहितीच्या आधाराचेर किंवा एक रॉंग इन्फॉर्मेशन तांकां मेळ्ळें की आदरणीय सभापती रमेशजी तवडकर हे भारतीय जनता पार्टीच्या संघटनेच्या किंवा आमच्यो विधानसभेच्या अधिवेशनाच्यो स्ट्रॅटजी प्लॅनान भितर ते सामील जाले. हांव तांचे वक्तव्य जे केल्ले की ताणें पपेट म्हणले किंवा ताणें सत्ताधारी पक्षाचे हातांतले बावले म्हणले, अशा पद्दतीचे शब्द वापरून तांणी जी अवहेलना केल्या ताचो आमी निशेध करतात. पयले सुवातेर आमची जी बैठक सुरू जाल्ली ती 12 आनीक ह्या बैठकीक आमचे सगळे आमदार आशिल्ले आनी सभापतीन ही बैठक केली ना. साधारण ते 1.5 तासाच्या चर्चेच्या नंतर आमची बैठक ही विसर्जित झाली आणि मुख्यमंत्री ह्या हॉलांत भितर आमच्या सगळ्यांची जी पर्सनल ज्यो फायल्स आसा जावं कितें आसा ते आमी क्लियर करपाक लागले. आनीक आमचे कामाच्या मतदारसंघाच्या कामाच्या विशीं हे सगळें करपाक लागले. आनी त्या वेळार सभापती कळ्ळें की मुख्यमंत्री हांगा आसात. ताणें आपली कामां घेवन विसर्जित जाले नंतर साधारण अर्ध्या तासान ते आयले. कांय आमदार बैठक विसर्जित करून भायर गेले. तांचे प्रेसाक भितर संभाषणय जाले आणि त्याच्या नंतर ते आयले आणि ते आपले काम करून गेले. खबर आसून का त्यांच्या अपुऱ्या माहितीन किंवा मिसइन्फॉर्मेशनाचेर अशे तरेचे वक्तव्य सभापतीचेर करप जेन्ना विधानसभेचे अधिवेशन 4 दिसांचेर आसा आणि सभापती सारको एक घटनात्मक एक कॉन्स्टिट्युशनल जांचे पोझिशन आसा, सन्मानाचे पोझिशन आसा, जाची जबाबदारी आसा की अधिवेशनान भितर सभापतीच्या खुर्चे वेल्यान कामकाज निपक्षपणान ते करपाक जाय आणि तो आदर तांकां मेळिल्लो आसा. आणि अशा भाशेन ताची अवहेलना करप, ताची निर्बत्सना करप हें बरोबर न्ही. आज आमच्या विरोधकांक अशें दिसता की आमकां वेळ चड मेळटा, म्हणजे रुलींग आमदारांक चड वेळ मेळटा. साहजिकच आमचे आमदार चड आसल्या कारणान, संख्येन चड आसल्या कारणान हे सगळे जाणांक प्रत्येकाक जर वेळ दिलो जाल्यार तितलो वेळ वयतलोच.
पण ह्याच बरोबर आमचे माननीय सभापती रमेश तवडकर सरान जो वेळ तांकां दिल्लो आहा तो आमी आता जशें सरान म्हटलें की आमी कोणी काडून पळोवंक शकता की विरोधकांक सभापतीन साहेबांनी कितलो वेळ दिल्लो तांकां प्रत्येकाक वेगळ्या वर उलोवपाक दिता आनी आयज आमकां ह्या सेशनांनी फक्त जास्तीत जास्त 5 मिनटां उलोवंक मेळटा. तर आमच्या मतदारसंघातले अशें जशें हांवें जी व्यथा मांडलेली आसा तशें प्रत्येक आमचो जो रुलिंगाचो आमदार आसा ह्या आमदारांची अशीच व्यथा आसा की आमचे जे प्रश्न आसा किंवा गोंयभर जे प्रश्न आसा ते मांडपाक आमकां जर संद मेळ्ळी ना जाल्यार आमचेर तो अन्याय जाता. म्हणून आज विरोधकांनी अशें चिंतपाक जाय की आमचे सुद्धा रुलींग आमदार आहा ते कितें जे प्रश्न हाडटा ते सुद्धा विधानसभेत येवपाक जाय. ह्या दृष्टिकोनान म्हाका तर दिसता की आमच्या सभापती साहेबांनी जो न्याय आयज पासून दिल्लो आसा 9 सेशनां जाल्ली इक्वल न्याय सगळ्यांक दिल्लो आसा. प्रश्न मांडपाच्या दृष्टिकोनानूय दिल्लो आसा तशेंच जसे स्टार क्वेश्चन येता ते लॉट्सा प्रमाणे जसे काडटा ते तांकां एक आमकां एक लॉट जशें आसा तशेंच आयज प्रथा चालू आसा आनी तांकां जर हितून जर कितें गैर दिसता जाल्यार हेजो पाठपुरवठो तांच्यांनी करून तेजी शहानिशा करूं येता. बेश्टी वगीच कितें तरी वल्गता करून तशें उलोवप बरोबर न्हू. आज सभापती सारख्या जे मानाचें स्थान आसा हेजी हेजे मान सगळ्या आमच्या लेजिस्लेचरांनी दवरचे अशें म्हाका दिसता. आनी आज जे वक्तव्य जे जाता प्रस्तावित नवीन कायद्याच्या आदारान कुमदिदाद जमनी वयली बेकायदेशीर बांदकामां नियमीत यत्न केलो जाल्यार ताका आव्हान दितले. कुमदिदादच्या प्रतिनिधींनी गोंय सरकाराक शिटकावणी दिल्या. कुमदिदाद जमीन गांवकार आनी भागदारांची ती सरकारी मालमत्ता न्हय देखून ही जमनी वयली अतिक्रमणां नियमीत करपाचो कसलोच अधिकार सरकाराक ना. सेव कुमदिदाद सेव गोवा ह्या बॅनरा खाला कुमदिदादीन आसगांवां कुमदिदाद कचेरेत निश्चय केला. Without a knowledge, excesses are given. You have to fight it out. But we are there all out to fight. But how much? How much can we? Authorities turn a blind eye to all these letters that we make. But nonetheless, we don't stop. We don't get discouraged. The more that this we have, the more vibrant we become. Now, for your information, Mr. Nelson Fernandez has been elected 3rd time as the attorney of this Kumbdidad of Asagaon, and we too are elected for the 2nd term, and we owe this and we are indebted to my fellow Gaonkars and shareholders for getting us elected unopposed of this managing committee of village of Asagaon. Let me tell you, when we took over as a managing committee, the zone that was distributed was rupees how much? 2,000. And the recent zone that we distributed to the Gaonkars is 12,500 rupees. This is the contribution of this managing committee. Well, it doesn't end here. Our Kumbdidad can sustain this amount for the lifetime. What is the amount? 12,500 we'll be able to pay to each of the Gaonkars in life. This is our contribution to Kumbdidad. Now this can happen. Why? Because we have a good strength. We have a good team which works and a good mindset. Same frame of mind. The only objective which we always discuss here is, the objective is Darin institution. We don't have any expectations from this Kumbdidad. Our objective is to save this Kumbdidad who has given the land to my ancestors, to me, to him, to any one of us. This is what we expect. The similar objective that is there, I think, here is to save the Kumbdidad. And I feel all the managing committees should support this cause for the betterment of the managing committees and the Kumbdidads in the state of Goa. I know we'll have a lot of hurdles. We'll have a lot of obstacles. We'll have a lot of objections, oppositions and so on. We should not care for it. I'm a person, for me the sky is the limit. टोटल नॉर्थ गोवन 76 कम्युनिटीज आहा आमच्या लिस्टान. त्याच्यातले बहुतेक लोकांक आम्ही आता कॉन्टॅक्ट केलेले आहा आणि त्यांचे सगळ्यांचे ऑब्जेक्शन लेटर आम्हाला मेळटले.
ॲक्च्युली कितें जाता कम्युनिदादाचे दीस आसता जशें आमी आतां थर्सडे ओपन जाता पूण आयज ही मिटींग जाता म्हणून आमी वेनसडे येयले पूण थोडे कम्युनिदाद फ्रायडेक येतात थोडे सॅटर्डे कोण संडेक येतात सो तेंचे लेटरां आमकां तेन्ना मेवतले आनी ते आमी असेंब्लीच्या आदी सबमीट करतले. I really encourage everybody who has attended, not attended, to come for the future meetings, to contact each other. Any information, news, cases, something you can protect or help the other communities. Nelson has helped every community over here. I can't even tell you. He's closed up his pharmacy, one business he has opened up, he's opening up another one. Just to follow up all these things, I can't even tell you. We have had so many arguments. I said, Nelson, why you're keeping here till 5? And then I realized over now it's the 4th year I'm here. There is nothing can happen without taking the effort, taking the time. And as Ruildo said, there's no expectancy of this. This is a thankless job. We don't get a salary, but we're here to protect our land. रोरो फेरीचे वाढीव दर सरकारान आधीच जाहीर केले. सगळे वाडोवन घातल्यात. आता रोरोच्या सांगातान आदल्यो कांय निळ्यो फेरीबोटी धांवतात. पूण मस्काच्या निमतान पानवेलीक उदक म्हणटात तशें जालां. आदीं 10 रुपया घेवपी ह्या फेरयेनी 4 चाकीवाल्यांक 30 रुपया घेवपाक सुरवात केल्या. नोटिफिकेशनां दाखयतात पूण खंयच्याच फुडाऱ्यान हाची लोकांक आदी कल्पना कित्याक दिली ना. लोकांच्यो कागाळी येवपाक लागल्यात. खंयच्याय जलमार्गार फेरीबोट धांवप हे अभिमान बाळगोवपा सारकें लक्षण न्हू. कित्याक तर पूल ही काळाची गरज. लोकांक बऱ्यो सुविधा दिवपाच्या हेतान सरकार अभिनव अशा मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पाचेर खास करून रस्ते, पूल आनी उदक मार्गाच्या वाठारांनी लक्ष केंद्रीत करता अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान रोरो सेवेच्या उक्तावणा वेळार सांगलें. टेक्नॉलॉजी इज द ओनली सोल्युशन अशें दुसरे एके कार्यावळींत ताणें म्हटलें. एडवान्स टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करपाक जाय अशें तांचें म्हणणें. तशें जाल्यार पुलाच्या जाग्यार परत फेरीच कशी आयली ती आयली. लोकांच्या बोल्साक खार कित्याक घालपाक लागली असो प्रश्न कांय जाणांक पडपाक लागल्यात. आम्ही सगळ्यांनी काल सोमारा पयला आसतलें की रोरो फेरीची सुरवात आमच्या चोडणा रायबंदर ह्या रस्त्यार जाली. सगळ्यांनी व्हडली व्हडली भाशणां दिली आनी बरी गजाल म्हणून सगळ्यांनी प्रेजूय केला. आमी ताका प्रेज केलो की एक बरी सुरवात थंय जाली. पण आयज अचानक जेन्ना काल आमी सगळ्यांनी मागीर थंय गर्दी पयली, मिसमॅनेजमेंटूय पयलें, पण काल कोणी क्रिटिसायज करूं ना. कित्याक पयलो दीस आमी रावले की 1-2-3 दीस कितें तरी सुदारणा जातली. पण आयज अचानक अशें दिसून येयलें की जेन्ना आयज 2 रोरो फेरी आनी 2 पयलींच्यो ब्लू फेरी त्यो चालू आसल्यो आनी तेन्ना हांव जेन्ना थंय पावलो तेन्ना म्हाजो टर्न त्या ब्लू फेरीन येयलो. सो हांवें ब्लू फेरीन ती गाडी घेतली. तेन्ना म्हाका अशें दिसून येयलें की जेन्ना ते टिकेट घेवपाक येयले तेन्ना ते 10 रुपया न्हू तेंच्यांनी 30 रुपया मागले. आतां क्वेश्चन असो रेज जाता की हे 30 रुपया हे ब्लू फेरयेक कित्याक, आनी हे तर 30 रुपया ब्लू फेरये खातीर आसले जाल्यार हे पयलीं लोकांक कित्याक सांगूं ना. आतां ऐन त्या टायमार आयज जेन्ना सुरवात जाली, आयज जेन्ना ब्लू फेरीची सुरवात जाली, परत थंय त्या रुटार रोरो फेरी आसतना ब्लू फेरी चलताली, त्या रुटार चालू आसतना आयज अचानक ते 30 रुपया म्हणटा पळय हे कितपत फेर हो क्वेश्चन म्हाका रेज करपाचो आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक. कित्याक जेन्ना एक मनीस ट्रॅवल करता 10 रुपयाचो कॉस्ट आसलो ब्लू फेरी खातीर ते ओके. आतां अचानक तुमी रोरो फेरी सुरवात केली, रोरो फेरी खातीरूच 30 रुपया क्वेश्चनेबल आसा. बट स्टील सद्या लोक दिवपाक रेडी आसा ताका, कित्याक एक न्यू फेरी आसा, सुरवात आसा, मागीर कितें तरी उलोवपाक जाता. पण जेन्ना ब्लू फेरीकूय तुमी परत 30 रुपया घेता तेन्ना खरेंच ती चिंतपा सारकी गजाल आनी क्वेश्चनेबल गजाल की हे कित्या खातीर आनी कशें जालां तें. कित्याक सगळ्या लोकांक कळपाची गरज आसा की हो जो शो जाता पळय फक्त त्या दीस येयले BJPन व्हडलें इनोग्रेशन केलें, ताका हांव क्रिटिसायजूय करपाक सोदना, पण एक क्वेश्चन रेज करपाक सोदता की शो जालो, रोरो फेरी लॉन्च जाली, सगळ्याक न्यूज केली, तेंचें काम सोंपलें. फाटसून जे काल त्रास आमच्या लोकांनी काडले, आमी काडले, आनी आयज हे ब्लू फेरीचे 10 रुपयाचे 30 रुपया जाले पळय हे क्वेश्चनेबल आसा आनी सगळ्यांक हो क्वेश्चन रेज जावपाक जाय आनी हेजे आन्सर आमकां मेळपाकूच जाय. लिगली आमी घेतले, लिगली क्वेश्चन रेज करतले, लेटरूय करतले आनी लिगली मागतले. तेंच्यांनी हांवें ताका क्वेश्चन केलो तेन्ना म्हाका नोटिफिकेशन जाय केलें तेंच्यांनी 1 तारखेच्यान, तेजेर बरयल्लें की 7 तारखेच्यान सगळ्या फेरींक 30 रुपया. हे तर 1 तारखेक काडलेले जाल्यार ते आयज कित्याक यूज जाले, इतले दीस पयलीं ते लोकां फुड्यान कित्याक काडूं ना. होय क्वेश्चन हो R&D डिपार्टमेंटाक म्हजो आसा, R&D मिनिस्टराक म्हजो आसा, आनी आमच्या MLAक मयाच्या MLAक हे खबर आसा काय ना होय म्हजो क्वेश्चन आसा. आनी व्हडलो क्वेश्चन म्हटल्यार आमच्या पंचायत बॉडीन हेजेर कितें आन्सर केला, क्वेश्चन केला तांकां, होय म्हजो क्वेश्चन आसा. हेजी सगळी आन्सर आमी लिगली लेटर घेवन काडटले. हो सगळ्या लोकांक खातीर फेर ना. लोकांक हे त्रास जातले. हे ब्लू फेरीकूय तर 10 रुपयाचे 30 रुपया केला, हे एक सामकी चुकीची गजाल. SGPDA नुस्त्या बाजारात घोळ चल्ला. विक्रेते आनी गिरायकां दोगांय कडल्यान समान रक्कम वसूल करतात. ताचेर प्रतिक्रिया दितना पावणी घेवपी मिलाग्रीज फेर्नांडीसान म्हटलां, तुमी म्हाका टेंडर दियात, हांव म्हयन्याक 20 लाख दिता. त्या भायर
1 करोड डेपॉझिट दवरता. 1 म्हयन्यांक पयशे फारीक करपाक फेल गेलो म्हजे पयशे SGPDAक. आडेच खाता परसू म्हणत ताणें SGPDAच्या विरोधात कोर्टात वचपाची शिटकावणी दिल्या. आयकात ताचें चॅलेंज. मिडिया SPDAच्या ऑफिसान आमच्या टायमार फकत एजंटांकूच आसले 500 रुपये चीट वराक आनी लोकलाक आसूंक ना. लोकल वयतना फकत 100 रुपये दिवन वचपाचे. बट आतां लोकल आनी एजंट सेम रेट आहा 500 रुपये वराक. जाल्यार आतां रेट वाडोवंक जाय न्हू SPDAन. सो ताका लागून हांव चॅलेंज करता. हांव 20 लाख दिता. पेमेंट, मेंटेनन्स आनी सगळे लायटीचें बील हे सगळें काडून हांव 20 लाख दिता गव्हर्मेंटाक. म्हाका ती हांव प्रॉफिट करून दिता गव्हर्मेंटाक. पर मंथ 20 लाख दिवपाक. पर मंथ हांव 20 लाख दिता आणि त्याच्या भायर 5 म्हयन्याचे ऑलमोस्ट 1 करोड जाता. 1 करोड हांव SPDAक डिपॉझिट दवरता. 1 म्हयन्याक तर हांव फेल गेलो म्हजे पयशे SPDAक. पण 8 लाख चड दिता तूं. सध्याच्या कलेक्शनाच्या 8 एक्झॅक्टली 8 लाख एक्स्ट्रा इतली जाता. होय इतली जावपाक शकता ते जाता. कित्याक लोकलांची सेम रेट आहा आतां. पयलीं आसूंक ना रेट. आतां ते 32 लॅक्स पडे तेणी टेंडर घायला बरोवंक आहा. कित्याक तुमचे डॉक्युमेंट गव्हर्मेंटाचेच डॉक्युमेंट सांगता मरे. गव्हर्मेंटाच डॉक्युमेंट सांगता ते कलेक्शन करता कितले 11 लाख 10 लाख आणि 12 लाख जाल्यार टेंडराक मायच मेळटा ना. आता म्हयन्याक तर 12 लाख तुम्ही दाखयता जाल्यार 32 लॅक्स खंयचे जातले रे. हे टेंडर घालता कित्याक मायच पण घालूंक नाका आनी सोडून दिवंक जाय तितून. कित्याक असो गोलमाल आहा सगळो. 1.5 लाखाचे करप्शन मरे. 1.5 लाख तुम्ही गव्हर्मेंटाक दिताय. 12.5 लाख आशिल्ले ते आता 1.5 लाख जालो. चेअरमॅनाक खबर आसा. चेअरमॅन सो कितें आहा घरान बापूय तर सारको आहा जाल्यार भुरगे रोंग वचना म्हणटा न्हू. घरान तर बापूय सारको ना जाल्यार भुरगे रोंग वयतले. सो हेची जबाबदारी चेअरमॅनाची न्हू. आतां कितें करूं शकता. आता हांवें हे सगळे डॉक्युमेंट काढले. हांव म्हज्या हायकोर्ट एडव्होकेटा कडेन उलयल्लो आहा. कित्याक हे पयशे स्कॅम करताय लूटमार आहा. ताका लागून हांव हायकोर्टान वयतलो. फर्स्ट पॉयंट. दुसरें म्हणटा ते हांव प्रूफ करून दाखयतलो आनी हायकोर्टान हेय बीन सांगतलो की हे टेंडर कोणा हेचो हे स्कॅम करपा लागून. हायकोर्टान सांगतलो हे टेंडर घालिना हेचो हे हेका लागून. हे वयले पयशे ते खाताय सगळे. प्रूफ त्यांचोच डॉक्युमेंट दाखयता वचून. तुमकां सगळ्यांक मिडिया भावांक दिता हांव कॉपी. त्यांचोच डॉक्युमेंट सांगता. हे हांव घडून हाडूंक ना. हे डॉक्युमेंट हांवें करूंक ना. त्यांचे स्टॅम्प आहा हेचोय. RTI मारून दिल्ले. तुका हायकोर्टा पॉयंट वच आसतलो वयले पयशे खाताय. होच आसतलो. कित्याक आमी 12.5 लाख दिताले जाल्यार आतां गव्हर्मेंटाक प्रॉफिट कित्याक रे 1.5 लाख. ती बारीक म्युन्सिपालिटी आमी दिता 8 लाख मरे. हे हिंगा कोट्टा मरे केदें व्हडले स्कॅम. सांखळे दिवचल मजगती कारापूर विजयनगर तयार जाला. थंयची मुखेल रस्त्या वयली उदकाची व्हडली पायपलायन फुटून 1000 लिटर उदकाची नासाडी जाली. पडोशेंतल्यान अस्नोळा मेरेन उदक भरपी ही 500 MLD टाकीची पायपलायन. हालीं गोंयभर पिवपाच्या उदकाच्यो भोयो चल्ल्यात. हर घर नल से जल कितले म्हटले तरी जायते कडेन चडसो वेळ नळांतल्यान उदका बदला वारेंच व्हांवता. कांय कडेन लोक बिस्लरीचे कॅन हाडून तान बागयतात जाल्यार PWDच्या सुस्त आनी मस्त अधिकाऱ्यांचे कृपेन जायते कडेन कळमेल्ले सोडिल्ल्यो पोरण्यो पायपलायनी लोकांचे घशे आनीक सुकयतात. कारापूरच्या उदकाच्या इबाडा विशीं विचारले त्या वेळार टिपिकल जाप दिली. दुरुस्तीचे झुजा पावण्यार काम चल्लां. लोकांक फुकटचो उपदेशूय केला. आयज आमचे रॉ वॉटर 500 MMCI पायपलायन ब्रेकडावन जाल्ले कारणान वाहतूक हांगा भरपूर आसा. तेंच्यांनी सगळ्यांनी काळजी घेवपाची की ह्या रस्त्यार मातशी स्पीड कमी करून कित्याक टर्न आसा कारणान आमकां ब्रेकडावन जाला तो बी दिसना. गाडयो येतात ते बी दिसना. सो लोकांनी मातशे हेची काळजी घेवपाची. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार आमी ऑलरेडी आमचे इंजिनियर्स आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर सायडीर आसा आनी आमी ते जाता तितके पर्यंत आमी सेफ्टी पर्पज आमी आतां सद्या आमी सायनबोर्ड घातलेले आसा. बॅरिकेड घातलेले आसा आनी आमी जाता तितके आमचे जर हे जाले म्हणजे एक 4-5 सुमार जाले म्हणून मातशें आमकां लेबर हाडपाक इशू जाता. पण कॉन्ट्रॅक्टर ट्राय करता आपले लेबर खंयसून ते हाडपाक. कित्याक तेजे लेबर आसा पळय ते रिमोटाक आसा. सो हेतून हांव तुमकां फक्त आव्हान करता की मातशें तुमी रोड सेफ्टी धरून आनी रोडाचे म्हणजे काळजी धरून तुमी मातशें वाहतूक मातशें स्लो करून हांगासून वचपाचें. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार जेन्ना बस जाली लायन आमची तेन्ना बस जाताना रस्त्याचे कडेक आसताना कडेक आसा म्हणून लायन
ती बस जातकूर रस्त्याचो कोनलो तो माती आहा पळय ती केव जाला. सो हे बी खात्री घेवपाची की वयतना मातशें स्लो वचपाचें आनी मातशें लेन सोडून मातशें रावपाचें आनी ते बद्दल ते काळजी घेवन लोकांनी आपले प्रवास करपाचे. 21 कलमी कार्यावळी अंतर्गत बांदिल्ली चिंबलाची 34 घरां एकतर भाड्यान दिल्या, विकल्यात, तांचेर अनधिकृत बांदकाम केला, विस्तार केला वा वेवसायीक आस्थापना उबारल्यात अशी कागाळ आयल्या उपरांत आज कलेक्टरान घरांचें इन्स्पेक्शन जालें. थळाव्यांनी ह्या इन्स्पेक्शना वेळार बोवाळ घातलो. गव्हर्मेंट प्लॉट गव्हर्मेंट प्लॉट हे अंडर 20 प्रोग्राम स्कॅमान मेळिल्ले ते विकून गेल्ले. ते म्हाका इतकी आयडिया आहा ते कंप्लेंट बेजीस तेजेर आतां काम चालू. विकून गेला आतां कोण रावता आतां कोण घेतला ते कळटालें तिथे. केन्ना विकला हालीं हे जाले ना 10-12 वर्सां पयलीं. अशें कितलीं घरां आसा अशें टोटल 34 घराक पॉयंट आउट केल्ले आहा कंप्लेंट घालून. आनी हे पळय हे नोटीस ताका ऑलरेडी मामलेदारांतल्यान काडलेले आहा. 34 एट प्रेजेंट ताका नोटेड केला. फुडले कितके आहा जेन्ना कळटलें तेजेर इन्स्पेक्शन जाल्या उपरांतूच. आयज कितल्या घरांचे आसा? आयज लास्ट टायम 12 केल्ले, आयज 10-22 घरां उरला टोटल इन्स्पेक्शन कंप्लीट करपाचें. ते आयज आमी पळयता कितके जाता कितके कवर करूं. ही शॉप केन्नाच्यान आसा आतां? हे आतां हालीं 7-8 म्हयने कितें चालू केला. पंचायत परमिशन दिता? पंचायत परमिशन दिला जाल्यार पळया कशें दिला, कित्याक दिला आनी तांकां पंचायत परमिशन दिनासतना अशें ओपन कित्याक करूं शकता, कशें करूं शकता तेंय पळया न्हू. पण तुम्ही पंचायत कडेन उलयला? पंचायतीन परमिशन दिना. तुम्ही उलयला पंचायती कडेन उलयला आनी तेंच्यांनी कितें म्हणलें? हालीं जे अंडर गव्हर्मेंट 20 प्लॉटार जे कित्याक चल्ला इवन कन्स्ट्रक्शनाक जाय कमर्शियलाक तेंच्यांनी परमिशन दिवना आनी दिना. म्हाका सरपंचान इवन सेक्रेटरी सांगलेलें आहा. आयज जे कितें इलिगलिटी चिंबलान जाल्लें आहा 20 प्रोग्राम स्कॅमान अंडर अलॉटीस बेनिफिशियर जे आहा तेंच्यांनी ते घरां विकून गेल्ले आहा आनी तेंचेर आजून एक्शन ना. आनी जे बेनिफिशियर आहा तेंच्यांनी ग्राउंड+1 ग्राउंड+2 बांदून इलिगल कोणाचे कन्सर्न डिपार्टमेंटांतल्यान परमिशन घेयनासतना हे सगळे इलिगलिटी चालू केल्ले आहा. आयज तेजेर आमी इन्स्पेक्शन करता. कितले जे उरलेले एक्चुअली 34 घरांचेर कंप्लेनीचेर इन्स्पेक्शन आसले, 12 जाल्ले आनी 22 उरलेले आहा. ते आयज आमी तितूंतले कितके जाता ते पळया, कित्याक तितले पुलीस प्रोटेक्शनान ते अंडर इन्स्पेक्शन चालू आहा. म्हणून म्हाका मातशें मिडियाक हाडून हे सगळें दाखोवपाचें हे कितें इलिगल चल्लें आहा चिंबलान आनी हे अनआयडेंटिफाय लोक चिंबलान चडशे भोंवंक लागले. गटर उदकान भरून उदकान भायर येता, हेल्थ इश्यू वाडटा चडशे. म्हाका सांग कितें इलिगल केल्लें 20 प्रोग्राम तेंच्यांनी? विकूंक मेळना प्लॉट. हे विकले सगळे विकलेले आहा, ट्रान्सफर जाल्ले आहा. कितले टोटल? 34 घरां. 34. आनी कितें इलिगल तेंच्यांनी केलां? आनी कमर्शियलाक यूज करता, रूम रेंटाक बीन दिता. ते जो बसत ना दिवपाक. डबल फ्लोर आहा, ग्राउंड+1 ग्राउंड+2 आहा. फुडल्यान तुमी म्हाज्या वाड्यारूय गेल्यार तुमकां दिसून येतलें. खांडेपारचो रस्तो 2 म्हयने आदींच हॉटमिक्स केल्लो. तितल्याच वेगान रस्त्याची अवतिका जाल्या. ह्या रस्त्यार दर दिसा एक ॲक्सिडंट जाता. दुचाकीवाल्यांचे हाल सांगपा सारके नात. रस्त्याची अवतिका सांगतना ह्या रस्त्याक कंत्राटदारान खऱ्यांनीच डांबर वापरला काय ना, रस्त्याक वापरिल्लो खरीच खडी मू असोय लोकांक दुबाव आसा. तें कितें आतां कितें तें हो जो हॉटमिक्साचेर डांबर घातलेलो पळय न्ही तो पळय हो डांबर रेबो न्ही तो, थंय सगळें रबल आशिल्लो पोना. हो आतां पळय दडो गेली की हो डांबर असो व्हांवता आनी ह्या खळयेक साचता. हे 2 म्हयन्या पयलीं हांगा हॉटमिक्सिंग केल्लें कळ्ळें न्ही. मोर इम्पॉर्टंट म्हणजे कितें, रायट्साचो ऑफिसर फुड्यान आशिल्लो. आतां म्हाका एक मोठो दुबाव पडला. रायट्साचो ऑफिसर कितें चॅक करतालो? जर 2 म्हयन्यान जर ही परिस्थिती हांव फर्स्ट टायम अशें पळयतां की पावसाची दडक येता आनी वयलो जो डांबर आहा पळय न्ही तो व्हांवना बी ही परिस्थिती पळय. हें कितें ही जर अशी परिस्थिती 2 म्हयन्यांनी जाल्यार काम कसलें सामकें सब स्टँडर्ड काम हें. अशें दिसता की 20 वर्सांचो पयलींचो जो हॉटमिक्स रोड आशिल्लो पळय न्ही तोच बरो आशिल्लो. फक्त एक हांगा एक बारीकशें फोंडकूल पडलेलें आनी एक बाजारान एक फोंडकूल पडलेलें.
पूण अशी दुर्दशा जावंक नाशिल्ली. 20 वर्सां टिकलो फाटलो रस्तो गेल्लो तो. आज तशे रस्ते जायना आमचे कडेन. हांगा पळय 2 म्हयन्यांनी बी ही परिस्थिती. आनी आतां कितें जालां, हो फुल्ल स्पेस आसा पळय थंयच्यान जंक्शना कडल्यान डांबर व्हांवून गेला आनी ताका शकरो वयर खडी जी आहा बरी बारीक खडी ती वयर शकरो टायप जाल्या आनी टू व्हिलर वाले पडत आसा हांगा ऑफरोडार. वयल्यान स्कुला कडल्यान येता, एसीची गाडी येयली, ब्रेक मारलो जाल्यार तो शेवटोन वयता. शेकड्याचेर जी गाडी निसरता पळय न्ही तशी आतां ह्या बारीक ऑफिसाची करपाक लागल्या. ताका लागून म्हाजी मागणी आसा रायट्सा कडेन की हे परत चेक करचें, हेचें इन्स्पेक्शन जावपा जाय. ते कितें चेक करता, रायट्स आसून कितें फायदो? तेंच्यांनी क्वॉलिटी चेक करप न्ही. जस्ट ते उबे रावले कमरार हात धरून जालें. ही क्वॉलिटी एक जबाबदार नॅशनल हायवे आसा. कित्याक इंजिनियर जेन्ना फुड्यान आसता तेंच्यांनी तेन्ना क्वॉलिटी चेक करप आसता. जर क्वॉलिटी बरोबर ना जाल्यार तेंच्यांनी काडपा लावप तें. अरे एका टायमार हॉटमिक्स केले जाल्यार 10-15 वर्सां कांयच जायनाशिल्लें रोडाक त्या. आनी आतां 2 म्हयने रे इतले कोटी रुपया खर्च कित्याक करचे? कॉन्क्रिटाचो रोड करून सोडा. बरें डांबरा भितर कितें हें आसा म्हणटा मिलावट आसा. हे हो डांबर न्ही. डांबर जाल्यार म्हाका चिकट्टलो आशिल्लो. जर तो पावसाच्या उदकान जर व्हांवन येता न्ही जाल्यार डांबर केन्ना व्हांवन येवंक शकना. कित्याक तो स्टिकी सबस्टन्स कितें तो व्हांवन येवंक शकना. जर व्हांवन येता न्ही जाल्यार तो डांबर न्ही ताका आनी कितें तरी मिलावट केल्लें आहा. केरोसीन सांगूंक शकना पूण कितें तरी पळय मिलावट आहा पळय हो डांबर पळय हो तेणें पळय हो फूल डांबर आहा. 2 म्हयने पयले हे रस्त्याक हॉट मिक्स घातलेलें. पळय परिस्थिती पळय हेजी हॉट मिक्साची. ते आतां थोड्या दिसांनी फोंड पडटले ताका आनी तितून बेबकां जातली, नुस्त्याकूय बा जातले आनी फोंडांत आमी पडटले, मोडटले मागीर. मेले शिवाय मागीर ते म्हणटा मरोन दी थोड्यांक. संख्या जायतो आहा मनशांचो तो मरोन दी. एप्रील काय मे म्हयन्याक गेल्लो रोड आतां सबन गेल्लो आहा आनी लोक स्पिडीर येता आनी लोक पडत आहा. आतां रोड काय कितें तें म्हाका खबर ना पूण चडशे आतां रोड आतां लोक इस्कॉलाचे चडशे येता आनी कोण येता पडत आहा. आमचे कडेन लिगल डॉक्युमेंट आसात, आमचे कडेन परमिटां आसात. लेबर कमिशन ऑफिसांत युनियन रजिस्टरूय केला आनी येरादारी खात्यान टुरिस्ट टॅक्सी, मोटर कॅब्स, मॅक्सी कॅब्स टॅक्सीवाल्यांक घालून दिल्ली कंडिशनां पाळटात. पूण आमच्या विरोधात आमी इलिगल येतात, गिरायकांक इलिगल बसयतात आनी इलिगली ड्रॉप करतात अश्यो फटीच्यो कागाळी करपाक लागिल्ल्यान थळावे टॅक्सीवाले आनी आमच्या मदीं गैरसमज पातळपाक लागल्यात. ह्या विशयी निवेदन ऑल गोवा ड्रायव्हर्स युनियन हे गोंयकार टॅक्सीवाल्यांचे संघटनेन दक्षिण गोंय एसपीक भेटयले. आमी सकाळी तांकां कंप्लेंट दिवपाक आयिल्ले. तेंच्या ऑफिसांनी कंप्लेंट दिल्ली आसा की डिक्सन वाजाची अगेन्स्ट. आनी ते काल स्टेटमेंट केला की भायली टॅक्सी जी येता ती इल्लिगल पिकअप करता आनी इल्लिगल ड्रॉप करता म्हणून. जेन्ना आमचे कडेन लिगल डॉक्युमेंट्स आसा, लिगल परमीट आसा, लिगल PSV बॅच आसा, आमी कशे इल्लिगल जाले? सो थंयचे आपले ड्रायव्हरांक मिसगायड करता आनी ते मागीर इन्स्टिगेट जावन आमकां ते आडयतात आनी आमचे ड्रायव्हरां वांगडा मिसबिहेव करता आनी आमचे गेस्टां वांगडा मिसबिहेव करता. ऑलरेडी आमी तांचेर केसीस केल्ले आसा. 9 to 10 आमचे NCs आसा, पोलो पिटिशन रजिस्टर केल्ले. FIRs आसा, एसॉल्ट केल्ले FIR आसा. इतले आसूनय ते तरी आसतना भायर येवन तांकां मिसगायड करता म्हळ्यार ते खंय नाका परत ते इन्स्टिगेट जातले आनी आमच्या ड्रायव्हरांक आडयत नाही. टू प्रोटेक्ट आवर ड्रायव्हर्स, आवर युनियन ड्रायव्हर जे लिगल आसा, आमी एज एक कंप्लेंट SP साहेबाक दिला की तुमी हेजेर कारवाई करची. तेंचें म्हणणा की थंय येवन तुमी भाडें पिकअप करता म्हणून. हय क्लियरली कित्याक क्लॉज कितें म्हणटा, परमीट कंडिशन्स आसा वो परमीट कंडिशन्स. क्लॉज नंबर 1 ऑफ परमीट कशें कितें म्हणटा, द व्हेकल शॅल नॉट बी पार्क ऑन पब्लीक स्टँड ऑर इन अ पब्लीक प्लेस ऑफर्ड टू हायर and shall be used only for the convenience of tourist public. The vehicle owner shall not obstruct any vehicle or tourist from choosing a vehicle of his or her choice. कोणाचो चॉयस मेन्शन केला? कस्टमराचो चॉयस. तो आमची गाडी घेवंक शकता, तांची गाडी घेवंक शकता, तो खंयच्यानी गाडी आपोवंक शकता, ताजी चॉयस. वी कॅनॉट ताजेर तुमी हें घालूं शकना, बंदी घालूं शकना, ताजेर कितें रिस्ट्रिक्शन घालूं शकना की आमचीच गाडी घेवपा जाय म्हणून तुमी. कित्याक आमकां सेम परमीट आसा. आमकां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक परमीट दिला, तांकांय ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक परमीट दिला. वॉट ट्रान्सपोर्ट परमीट कंडिशन्स तांकांय एप्लाय जाता आनी आमकांय एप्लाय जातात. आमी थंय ऑन कॉल वतात, आमी तांचे स्टँडार वचून तें भाडें करिना. आमकां तेन्ना कॉल येता फोनाचेर थ्रू आवर गुगल वेबसायट जावं थ्रू कोणा रेफरन्स जावं आमी थंय कस्टमराक सर्वीस दिवपा खातीर वतात. That means when you get a call, your drivers get a call, they get a call as individuals. As an individual, not as a union. Union is not into the business. Union is for the welfare of the drivers. I'm talking about any other organization. No. Like you Union वी आमी घडला ड्रायव्हराच्या बऱ्या खातीर, तांकां प्रोटेक्ट करपा खातीर, तांची जी सोशियल सेक्युरिटी आसा, तांची जी हालत आसा ती सुदारपा खातीर आनी जायती आमी स्किम्स हाडल्या ड्रायव्हरां खातीर.
जायते आमी कितें कितें आमी बेनिफिट्स ड्रायव्हराक आमची युनियना तर्फे दितात. सध्या तरी आमचे ड्रायव्हर आमचो प्रत्येक ड्रायव्हर 2 लाखाचो इन्शुरन्स कवरेजा अंडर आसा. ताका एक्सिडेंट जालो ताका इमिजिएटली 2 लाख ताका कवर मेळटलो. पार्शियल डिसेबिलिटी जाली, टोटल डिसेबिलिटी जाली 2 लाख ताजो कवर आसा. हॉस्पिटलायज जालो, प्रायवेट हॉस्पिटलांत गेलो जाल्यार 1 लाखाचो ताका आमी जे हॉस्पिटल कवरेज दिल्लो आसा. आतां तो घरान बसलो समज गाडी चलोवपाक मेळना ताका 100 वीक्स पर्यंत ताका आठवड्याक 2,500 रुपया इन्शुरन्स कंपनी ताका पे करतली. असली आमी पॉलिसी आमच्या ड्रायव्हरांक आमी हाडून दिल्ली आसा. आनी तांचे बऱ्या खातीर तांच्या भुरग्यांच्या बऱ्या खातीर भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवपा खातीर ही युनियन वावरता. कितले ड्रायव्हर टोटल एसपी तुमकडे एक्शन घेयना मागीर तुमगे नेक्स्ट स्टेप कितें? एसपी समज काय हेजेर एक्शन घेयना जाल्यार ताजेर वयर हायर ऑथॉरिटीज आसात न्ही. वी मायट गो टू दी हायर ऑफिसर, टू DGP. वी मायट गो एंड मीट टू दी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर. आसा एक सिस्टम आसा. ते सिस्टम फॉलो करून आमी कायद्या प्रमाणे कितें आसा तें एक्शन करपा खातीर आमी अपील करतले. टोटल स्ट्रेंथ कितलो आसा तुमची? मोर देन 500 आमचे युनियनाचे मेंबर आसा ऑल ओवर गोवा. हाऊ ओल्ड इज दिस युनियन? This union is just 6 months old. November 18th आम्ही register केल्लो आसा under Labour Commissioner Office Panjim, and it is the only registered drivers union in Goa. हे सगळे आसा ते associations, they are registered under Societies Act. And how many are Goans in this union? All drivers are Goan. They have a valid badge, they have their valid voters ID, they have their valid Aadhaar card, and all documents belong to the Goa. सरकार हाली नव्या विज्ञानाची गजाली करपाक लागल्या, पूण विज्ञानाची देणगी असलेले तंत्रज्ञान मनशाच्या घाळपणाक लागून सामान्य लोकांक पिडपाक लागले जाल्यार विज्ञानाच्या नांवान बोटां मोडप, कांय वेळार यंत्रणा दुरुस्त करून न घेवपी अधिकाऱ्यांक उजळून काडप हो एक म्हत्वाचो प्रश्न. मडगांवच्या सब रजिस्टर ऑफिसांतलो सर्व्हर डावन जालो आनी लोकांचो प्रेशर डावन जालो. पळयात सरकारी यंत्रणेचो विकास. जे अपॉइंटमेंट घेतात ते मारून घेतले सगळे. आता ते जनरेट जावन ताचो एन्डोर्समेंट रेडी जावपाक पूण एन्डोर्समेंटाचो सर्वर NICचो सर्वराचो इश्यू आसा आनी NGDRS नॅशनल जेनेरीक डॉक्युमेंट रजिस्ट्रेशन सिस्टम पूण ते तातूंत एन्डोर्समेंट जनरेट जायना ताका लागून इश्यू जाल्लो आसा. NIC मेन रोल आसा जो NICचो हांगा हाजेर काय करपाक शकना. आमचो NGDRS सॉफ्टवेअर आसा जेचे वयल्यान आमी डॉक्युमेंट रजिस्टर करता पळय तेजो जो सर्वर आसा तो स्लो डावन जाल्ल्या कारणान आमी डॉक्युमेंट रजिस्टर करूंक शकना. वी आर फेसिंग दिस इश्यू फ्रॉम लास्ट वीक एक्चुअली. So we have reported it to NIC and they are saying when we are contacting them they are saying ki they are resolving, means they are working on this issue. We have got 2 technical partners, NIC and ITG, so we have reported to both of them. So we are awaiting some response from them because as it is the fault is of technical nature, NIC has to resolve it. NIC जे NGDRS सॉफ्टवेअर कंट्रोल करता ते NGDRS सॉफ्टवेअर ऑल गोवा बंद पडिल्लें आसा आनी ताका लागून सगळे डिपार्टमेंट रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटान सगळ्या प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. NIC मातशें हातूंत लक्ष घालून बेगीन तें चालू करचें. पण तुमी ताका लागून रावला? ताका लागून रावले आमचे सेंडीर आसा. मुरगांव पालिका वाठारांत रस्त्या कुशीक कितल्योश्योच गाडयो कलम्यात पडिल्ल्यो दिश्टी पडटात. सरकारान जाहीर केल्या प्रमाण 8 दिसां वयर एकेच सुवातेचेर दवरिल्ल्यो गाडयो उखलतले अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केल्लें. वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकार आनी मुरगांवच्या नगराध्यक्षान वास्को ही मोहीम सुरू केल्या. सरकारान हाच्या आदीं तशी घोशणाय केल्ली. देखून लोकांनी सहकार्य करचें आमदार आनी नगराध्यक्षान मागलां. ह्या स्क्रॅप गाड्यांनी कितें जाता की ताजेर भितर एक तर दिसपाक बुरशे तर दिसतात पूण ताजे भितर स्क्रॅप जाल्ल्या कारणान ताजे चोरयेक वता, ताजे पार्ट चोरयेक वता, त्यो गाडयो चोरयेक यूज केल्यो वता. म्हणजे एक खंय तरी चोरी करतात नाल्यार कितेंय क्रायम करता आनी ती परत हाडून थंय दवरतात. अश्यो खुबश्यो गोश्टी जाता. सो आमी लास्ट टायम एक ड्रायव्ह घेतिल्लो परत एकदां पयर PIक सांगून अल्बिटो आनी आमचो PI गुरुदास करता DYSP तांकां सांगून तांकां स्ट्रिक्टली हाजेर एक्शन घेवपाक सांगली. जे जे स्क्रॅप गाडयो हांगा आसा तांकां इमिडिएटली नोटिसीस काडप कित्याक जो प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजर करून जाता तितले बेगीन ह्यो गाडयो स्क्रॅप गाडयो उबारपा लायल्यो. आज तो ड्रायव्ह सुरवात जाल्या. अरावंड 100 ते 150 गाडयो म्हाका दिसता पुराय वास्को भितर आसा जे एक तर पार्किंगूय खाता आनी दिसपाकूय सामक्यो घाण दिसता आनी ताका लावारीच कश्यो सगळ्यो उडयल्ल्यो आसा. हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता जांच्यो गाडयो स्क्रॅप आसा मोटरसायकलूच न्ही गाडयो पसून
तुमच्यो गाडयो टो करून व्हरचे पयलीं तुमी कितें तरी ताजी विल्हेवाट लावची, एक तरी स्क्रॅपाक दिवची, बरी जावंक शकता जाल्यार बरी करून घेवची. पूण ती रस्त्या वयली स्क्रॅप गाडयो आसा त्यो सगळ्यो काडच्यो. हो ड्रायव्ह कंटिन्युअस आसतलो. मागीर तुमी येवन आमकां सांगचें न्ही की आपली गाडी सोड बीड म्हणून. कित्याक आतां जेन्ना आमी उबारता तेन्ना इमिडिएटली ताचो खर्च ह्या हाजेर येता आनी जितले दीस दवरता तितलोय खर्च म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टी हाजे कडल्यान घेतली. ड्रायव्ह आमी जो सुरू केला ते स्क्रॅप गाडयो, ज्यो स्क्रॅप गाडयो हांगा येवन जशें आमदारान सांगलां खूब घाण करता. हांगा वास्को सिटीनूच न्हू म्हटल्यार पूर्ण वाड्यार थोडे लोक कशें आहा आपल्याची पार्किंग म्हणून एक नेवी दुसरी कार येवच्या पयलीं थंयच ती कार थंयच दवरता आनी थंय लोक बसून सोरो बिरो पिता. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आव्हान करता बाबा विथीन 2 म्हयन्या भितर खंय तुमी तुमच्यो गाडयो आसा तुमी विलावट लावा, नाल्यार आमी जेन्ना उखलतले जेन्ना मागीर कोणूय कॉल करून आमकां कोणूय मिनिस्टर आसूं नाल्यार आमदार आसूं आमी तुमकां तुमची फायन भरून तुमकां परत तुमकां गाडी व्हरोंक पडटली. पूण तुमकां वाटेर कोणाच्या थंय गाडी दवरूंक मेळची ना. सगळ्यांक सांगता वास्कोक जितल्यो गाडयो आसा तांकां कित्याक आमकां त्रास पडटा. आतां पळय आमी ट्रॅफिकाक वेहिकल दिले, आमी लेबल लायले, आमकांय खर्च जाता. पूण खंय तरी आबा सिटी बरी दिसपाक जाय म्हणून तुमी खंय तरी हातभार लावपाक जाय. आनी हांव सगळ्यांक जे सोशल एक्टिविटीज आहा एक्टिव्हिस्ट आहा मागीर आमचे कावन्सिलर आहा तेंच्यांनी आमकां खंय ना खंय मदत करपाक. आपणाच्या वॉर्डान खंय तरी गाडी दवरलेली आसा उरल्या थंय पार्किंग जाता, एम्बुलन्स येवपाक प्रॉब्लम जाता, मागीर फायर ब्रिगेड येवपाक जाता, खंय तरी उरल्या जाल्यार तेंच्यांनी नंबर दिवचे. आमी ताबडतोब तांकां नोटीस धाडून 4 दिसाची नोटीस धाडून ती गाडी काडटले. इतल्यानाच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.